मुगाळा सर पदवेदारा देवा बापा कळत जावन तावन आमी तुका अर्गां आनी होगलाप दिता वय सकाळीं तावन सगळो दीस तुजें उतर आयकूंक तुका महिमा दिवंक तुजी स्तुती करूंक आनी तूं कितें खुशी व्हरताय तें आमकां कळीत करूंक तुवें आमकां आपोवन हाडलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता वय सम्या तुका मानवाची जिणी कितें मानवाची साल कितें आनी तुका कितें मानवाना हे दोनूय साल तुवें आमकां कळीत केलाय तुज्या उतरां मुखांतर तुज्या सेवकां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय आनी कितें तुका मानवता त्या सालींत आमी दिसान दीस वृद्धी जावंक तुवें आमकां आपोवणी दिलाय ह्या पासून ती तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सोम्या ह्या भुरग्यांक आमकां समेत तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी स्वार्था प्रगट करूंक तूं कृपा आनी आदार म्हाका दी वय तुज्या उतरांत तुवें म्हळाय सभार संगतींनी आमी सगळीं चुकोवन पडता पूण उलोवण्यांत केदींच चुकोवन पडना तो एक संपूर्ण मनीसच सय आपली सगळी कूड तो दामून दवरूंक शकता म्हण तुवें सांगलाय म्हज्या उलोवण्यांत हांवें चुकोवन पडनातल्या बरी उलोवचें हर एक उतर तुज्या भुरग्यांक उपकाराक पडचें तसलें जावंक तूं म्हाका फावो कर कित्याक हलकीं आनी सदेळ उतरां तुका मानवनात म्हूण तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिताना इच मानवाली जिणी जिवंक तूं आमकां कृपा आनी आदार दी हें मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जागे रावा कित्याक तो वेळ ती घडी केदळा येतात म्हण तुमी नेणात भावार्थांत जागे रावन सम्याक आयकूंक आयिल्ल्या मोगळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळीं ब्रदर विक्रमान आमकां बऱ्यांतल्यान बरें देवाचें उतर दिलें वय मू ब्रदरान आमकां पयलें एक उतार विचारलें उगडास आसा गी कितें विचारलें आमकां तुमी आज हांगासर कित्याक आयल्यात गी म्हण विचारलें वय मू कितें म्हणलें तुमी मागीर त्या उतराक जापी ब्रदरान दिली वय मू सोम्यांक वळखूंक तुमी आयल्यात जाल्यार खंडीत तुमकां ताची कृपा आनी दया लाभता म्हणून वय मू कोणाक वळखल्यार त्या सोम्यांक जेजूक आमी वळखल्यार ताका वळखूंक म्हूण आमी आयल्या जाल्यार खंडीत ताची कृपा लाभता आनी ताची दया लाभता म्हणून आमकां सांगलां वय मू लाभता की लाभाना उपरांत फादर जेरीन आमकां देवाचें उतर दिलें ताणी म्हणलें कितले आमकां सोम्यांची वळख जाता तितलोच आमचो आत्मो नितळ जाता की जायना आमचो आत्मो केदळा नितळ जाता सोम्यांची वळख जाल्ल्या वरवीं क्रिस्ताक आमी कितलें वळखता तितलेंच ताका मानवोवची मेसवोवची साल आमचे थंय जाता मात्र न्ही दिसान दीस ती साल आमी वृद्धी करते वेता मागीर वय मू पाद्र्याबानी व्हडलो उल्लेख केलो एका वेळार आमी ताका मानवानांतली सालींत आमी आसल्या वय मू त्या अंधकारांत आमी आसल्या वय मू अंधकारांत आसतना आमी कितल्या जाणांक अंधकारांत ओडलां वय मू पूण आतां आमी उजवाडांत आसतना उजवाडांत ओडता वय मू आतां म्हजी साक्ष तुमकां ह्या बाबा रोशनान दिली न्ही गे आतां ब्रदर बरो जोक सांगतलो सगळो लोक हांसतलो पूण हांव हसनातलो म्हणलें वय मू पूण त्या जोकांत कितें नीत आसा ती हांव पळयतलो म्हूण सांगतलो आतां हांव तुमकां जोक सांगता गी हांव आतां बदलाला गी बदलो ना पळया देवाक मानवाच्या जिणयेक हांव आयला म्हूण तुमकां कळीत जाता की जायना जाता मोगळ बाबा भयण्यानो हांवें बदलाला म्हजें थंय बदलावण आयला सोम्याक मानवाच्या सालींत हांवें मुखार वसाचें म्हण म्हाकाय कळीत जालां गी जावना एका वेळार त्या सालींत हांवें आसलो पूण सकाळीं ब्रदर विक्रमानी आमकां सांगलां आमी आनीक चड आनी चड देवाचें उतर आयकुची गरज आसा की ना कित्याक आमकां गरज आसा ब्रदरान आमकां देवाचें उतर तें काण दिलें वय मू आमचें न्याय आमची नीत कितें जाला एका मेळ्या वस्तुरा बरें जाला म्हणटा आयकलां मग तें उतर आमची न्याय नीत आमची देवाक मानवची साल आसा पळय एका मेळ्या वस्तुरा बरें जाला ह्या लोकां मदें ह्या जाती मदें ह्या धर्मा मदें ह्या रिवाजी मदें जी येवन आमी तांचे सांगता बरसोन आमची नीत कितें जाला एका मेळ्या वस्तुरा बरें जाला म्हणून जाल्यार भायर इतलो पावस आसा न्ही गी भायली परिस्थिती सारकी ना जाल्यार तुमी इतलो लोक देवाचे उतर आयकूंक आयल्यात वय मू थोडीं जाणां उडोली पाद्राबान सांगलें थोडीं तटास्तू आतां वस्ती रेतेर जाला वाडावळ्याची रितेरी जाली आनी आमकां कांय गरज ना म्हूण तटाश्टू जाल्यान पूण आमकां गरज आसा की ना आणकी एक एक पटी मोगाळ भावा भयण्यानो आमी सोम्याक मानवाची जिणी जियोंक आज आमी आयकलां कोणाक देवाची वळख ना तांचे हातून आमी कितें करीचें पयसरीचें देवाची वळख कोणाक ना तांकां ओडण्यो येतात ताळण्यो येतात ती संवसाराक ओडतात मोगाळ भावा भयण्यानो पाद्र्याबान बरो आमकां दाखलो दिलो न्ही गे अब्राहमाचो अब्राहम देवाक मानवालो ताजो इश्ट जावन जियेलो कारण कितें
देवान कितें सांगलें तें मात्र तो जियेलो तें मात्र ताणें केलें मोगाळ भावा भयणांनो. आमी तशेंच सांगा देवाचें उतर कितें आयकता त्या प्रमाणे जियेतना आमी देवाक मानवता की मानवना. देखून ओडोली पाद्र्याबान सांगलें इगर्जेच्या वणटी परस चड आस्पत्रेंतले वणटी मागणें चड आयकतात म्हणून वय थंय गेल्लो हर एक लोक देवा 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 म्हणटा. हांगा आसतली देवा देवा उणें म्हणचे हांगा आतां बरें जेवण जालें चिकन 65 मेळ्ळें आतां देव कोणाक जाय पोट भरलें वय कोणाक देव जायची. देखून थंय आसतलीं पुरां कितें म्हणटात आस्पत्रेंत आसतलीं देवा देवा ताका राख हाका राख ताका सांबाळ हाका सांबाळ म्हणून. देखून मोगाळ भाव भयणीनो त्या परिस्थितीक वेच्या पयलीं आमकां देवाक मानवाची साल जिवंक आदार दिला की दिवना आमकां तयार केला की करूं ना. देखून आणखी कितें देवाक मानवता मेसवाना त्याच विशयांत आमी आनी मुखार आमी इल्लें आयकोवया. पयलीं आमी आयच्या वाचपांची एक वळ आयकोवया आयच्या वाचपांतली मॅथ्यू 25:13 निमाणी वळेक आमी आयकोवया. कितें म्हणटा जेजू जागृत रावा जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हण तुमी नेणा. ओडोली पाद्र्याबान ह्या विशयांत आमकां बरो नियाळ दिला वय आमी कितें चिंतून आसा न्ही गे. आनी एक 20 वर्सां आसात 25 वर्सां आसात गेल्यार सय आज न्ही जाल्यार येवच्या हप्त्यान गेल्यार सय अशें आमचें चिंतप आसा. पूण तशें गी ती वेळ ती घडी केदळा म्हणून जायते धाकले आमकां दिले पाद्र्याबान वय आनी कालच हांव कतार आसलो काम करना म्हज्या 16 वर्सां ल्हान चेडो CB सैमान म्हणून लग्न जालां 2 ल्हानचे भुरगे आसात एक 3 वर्सांचो एक 1 वर्साचो. काल नायट शिफ्ट करना सकाळीं रुमाक आयलो वॉशरुमाक गेलो थंयच वॉशरुमान पडोवन तो अंतरलो. अशें कितले खबरो आमच्या दोळ्या मुखार आसात गिनात आसात मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखून आज देवाचें उतर आमकां जागे रावा म्हणटा. खंयच्यात आज पाद्र्याबान सांगलें तुमच्या सालींत जागे रावा. देवाक मानवाच्या सालींत आमी कितें रावाजे जागे रावाजे. आमी सोंड दिवचें न्हय आमी तटास्तू जावचें न्हय ह्या संवसारा प्रमाणे आमी जावचें न्हय जागे रावा म्हणटा. ते पाद्र्याबान ते कंतारी घडला न्ही नेणा हांव निमाणी ती घडी कशी येत मरणाची ती वोडी कसो हांव मरतलो कसो संवसार सांडतलो कळय म्हाका सोम्या तुजें तें निर्मोणें जियोंक हांवें हांगा संवसारांतलें जिणें धैर्य ना म्हाका तुजे कुरपे विणें जोडूंक आशेता सर्गी. या आमी केदाळा म्हणटा खंय केदाळा तें हांव नेणा खंयच्या घडये तें कोण जाणा धाडलेल्यान म्हाका ये म्हणून आपयल्या तेदना धाडलेल्यान म्हाका ये म्हणून आपयल्या. आतां आपयल्या तेदना म्हणटा आतां आपयल्यार म्हाका कांय करूंक आसाय तुमकां कांय करूंक आसाय केदाळ आपयता कोणाक कळीत आसा. पूण इतलो वेळ दिला ताका मानवंक ताका विश्वासी रावंक मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखून आज घडीत आमच्या मुखार आसात वय कितली घडीत आमच्या मुखार आसात. आनी ह्या जाग्यार रावंच मानवांच्यान पयलें कितें तेसलोनिकारांक बरयलें पयलें पत्र स्वर 3:8 वेळ आमी आयकोवया. देवाक मानवांच्या सालींत सरस्परा देवाक पयलें मानवांचें कितें आमी आयकोवया. पयलें कितें जाय आत्मीक रितीन आत्मो नितळ जायची जाल्यार कित्याक सोम्यातय तुमी तीर रावल्यार आमकां जीव भरतलो. कितें भरता तुमी हें उतर आयकतात पळया ही सुवार्थ आयकतात पळया तुमी देवाच्या पुता थंय जेजू क्रिस्ता थंय थीर रावतना आमचो जीव कितें जाता भरोन येता म्हणटा सांब पावलो. आतां पळया हांव हांगा देवाचें उतर दिता ते थोड्यांक मानवता थोड्यांक दुखता वय दुखले सीदा फाटी वयतात बस्तार कार आमचे अशें उलयतात सीदा फाटी वयतात. पूण कोणाक बरें लागलें पळया ब्रदर भारी बरी शिकोण जाली म्हणटात. थोडे वॉट्सॅपार मॅसेज घालतात भारी बरी शिकोण म्हण. थोडे फोन करनय सांगतात भारी बरी शिकोण म्हणून. ह्या वरवीं आमचो जीव भरोन येना. तुम्ही मागणें करतना तुमी भावार्थाची साक्ष दितना तुमी विनवणी करतना ह्या तुमच्या सालींत तुमी सोम्याक उखलून धरतात पळया ते दळ आमचो जीव कितें जाता ते दळ आमचो जीव भरोन येता. अळे ब्रदर ती भयण अशें केलो तो भाव असो जियेलो ते कुटाम आज अशें आसा तांणी त्याग केलो म्हणटाना आमचो जीव कितें जाता भरोन येता. उडली पाद्र्याबान उल्लेख केलो पोर बुधवारा दीस विनवणेक 20 आनी 7 जाणां रजा आसली त्या दीस जायते भाव भयणी संदर्भ मेळ्ळो देखून आयली. ती आमची बहीण प्रेसिल्ला आसली आनी त्या दीस हिंदुवांची परब आसली तुमी जाणात. आनी त्याच दीस सकाळीं माड कातरिल्लो खंय तिणें एक घरा लागींचो
माड कातरिताना माडार बरे तरणे बोंडे आसले आनी ते हिंदवांचे आयिल्ले माड कातरूंक. त्या हिंदवांच्यांनी म्हणलें की आमकां आज परब आसा आमच्या देवाक हे बोंडे एक 5 बोंडे दी म्हणटाना त्या बायेन म्हणलें खंय तुका जाय जाल्यार तूं पियेवन वच तुज्या देवाक हांव बोंडे. पळया अशी साक्ष दिताना अशें क्रिस्ताक तुमी मुखार दवरतना म्हजो जीव भरोन येता. कशें ह्या कुटुंबान मानून घेतलां, कशें ह्या भाव भयण्यांनी मानून घेतलां. म्हज्या सोम्याक मात्र महिमा जायचे म्हज्या घराच्या वस्तू जावन आनी कोणायकी महिमा जावंक नजो. अशें तुमी भावार्थाक साक्ष दिताना सताक साक्ष दितना आमचो जीव कितें जाता. हाज्या पयलीं पदचेरी सांगलां आमकां संतोश कितें, आमकां संतोश तुमी क्रिस्ताक साक्ष जावन तुमी भावार्थान जियेतना आमचो संतोश मोगाळ भाव भयण्यांनो. दुसरें कांय आमचो संतोश ना. कित्याक तुजे आनी म्हजे खातीर त्याग केला, बलिदान केला, सगळें केलां कोणें. बाबा विक्रमाने सकाळीं सांगलें कोणी क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेता जाल्यार ताका गुन्यांवकार म्हणचे पेसाल संवसारांत न्ही सरकार. संवसारांत जायती तुका सांगूंक पुरो तो इगर्जेक येना, तो वाड्या जमतीक येना, तो आमचे रेगरो पाळिना म्हण संवसारांत तुमकां जायती सांगूंक पुरो. बापाच्या घरा जडत्याच्या दिसा तूं गुन्यांवकार म्हणचे पेसाल तुका लाभचें ना सर्गीच्या राजांत. क्रिस्ताचो एकवट तुवें हांगा धरलाय सांगात धरलाय तर तुका मोगाळ भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका झडतेक उबें रावंक ना. ह्या पातकी म्हणचे पैसाल कोणूच दिवंक शकचो ना. देखून हेब्रांक बरयल्लें पत्र वस्वर 10 वाच 10, 19 आनी 20 वाच. हेब्रांक बरयल्लें पत्र वस्वर 10 ओळ 19 आनी 20. तर भावा भयणीनो जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक आमकां पुरते धैर्य मेळटा. वडोली पाद्र्याबान सांगलें एक घडी येतली तुमी कोण म्हणा वळखोचो. तुमी कोण म्हणा नेणा म्हणटलो सोमी. पूण मोगाळ भावा भयणी ताज्या बलिदानाचो उगडास दवरून ताका विश्वासी रावतात जाल्यार सीदा सरगार वेचे भाग तुका आनी म्हाका कोणें उक्तें केलां. कोणें उक्तें केलां. सारकें चीत दिवन आयका परतून वाचती वळ. तर भावा भयणीनो भावानो आनी भयण्यांनो जेजूच्या रक्ता वरवीं ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं त्या बलिदाना वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक आमकां पुरते धैर्य मेळटा. वडोली बाबा विक्रमान सांगलें सकाळींच्या शिकवणेंत ताणें सांगलें पोरण्या सोल्ल्यांत त्या भोव पवित्र स्थानांत ह्या महायाजकाक रिगोवंक धैर्य आसलें की ना भिरांत. खंय म्हणी पाताक केलें जाल्यार तो थंयच मरण पडटा. पांयांक दोरी बांदून धाडटले खंय भितर मागीर दोरी ओडना ताका भायर हाडची. दुसरो गेल्यार दुसरोय मरता. भिरांत आसली. पूण तुका आनी म्हाका सर्गीच्या राजांत वचून कांयच भिरांत ना. कित्याक क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं तुका आनी म्हाका ताणें सर्ग उक्तो केला. आज देवाक मानवची साल पयली साली तुवें आनी क्रिस्ताक विश्वासी रावाजी ताका महिमा दिजी. मुखली वळ वास कितें म्हणटा पळया. पडद्यांतल्यान उतरून वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताजी सुकूड. पळया येवता सारकें नियाळ करा. जेजू क्रिस्तान ताजी कूड कशी पिंज लागी म्हळ्यार आतां एक वस्तुराचो कुडको घेवन आमी कितें करता फारक करून अशें पिसता वय मू. तशें जेजू क्रिस्तान ताजी कूड कितें केला पिंजला एका पडद्या बरी मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखून जेजू क्रिस्त म्हळ्यार एक धर्म न्हय. होडोली फादरचेरीन सांगलें जेजू क्रिस्त म्हळ्यार एक धर्म न्हय. जेजू क्रिस्त म्हळ्यार एक वाट जावन आसा सर्गीच्या राजाची. आज आमच्या क्रिस्तांव लोकांनी जेजू म्हळ्यार एक धर्म करून दवरिल्लें. ताणें वस्तुराचो लुगाट पिंजलेल्या बरें आपणाकच पिंजलां तुज्या आनी म्हजे खातीर. आज तुमी पळया ह्या इगर्ज आसा वय मू. खंयसर एक इगर्ज आसा जाल्यार त्या इगर्जेच्या कुशीन एक इस्काल आसा गी ना. एक इगर्ज आसा जाल्यार इगर्जाच्या कुशीन एक काजाराचें हॉल आसा गी ना. एक इगर्ज आसा जाल्यार कुशीन एक आस्पत्र आसा गी ना. बिजनेस सेंटर केलां आज मोगाळ भावा भयण्यांनो. वस्त्रां बरी कूड पिंजलेल्याक आज स्थानमान थंयसर ना. देखून आमी क्रिस्तांव ह्या क्रिस्ताची म्हळ्यार एक धर्म न्हय ती एक वाट सर्गीची जावन आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो. त्या वाटेर आमी आसा. आमी पळयणारी थोड्यांच आमकां मुखार वचोंक आसा चड आमकां मुखार वचोंक ना. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आज क्रिस्तांव म्हळ्यार तें धर्म जालें. ही देवाची वाट सर्गीची वाट लोक विसरालो मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखून आज देवाक मानवचें जिणी जिवचें म्हळ्यार आमी हर एक कडेन कॉम्प्रोमायज करूंक जायना. थोडो आमी विरोध करूंक आसा थोडो आमी विरोध करूंक ना. थोडे आमी विरोध करीचेच पडटलें. आतां कितें कितें विरोध करूंक आसा कितें कितें विरोध करूंक ना आमी आयकोवया मुखार. देवाक मानवाच्या जिणयेंत थोडे आमकां विरोध करूंक आसा सगळे विरोध करूंक ना.
देवाच्या उतरा प्रमाणे कितें देव सांगता बायबलान सांगता ते मात्र आमकां विरोध करूंक आसा नाजाल्यार आमी विरोध करूंक ना. आमी पळोवया पयलें तें आयकोवचे पयलें आमचो देव कसो गे आमी पयलें पळोवया. Isaiah 30:18 देवाचो एक स्वभाव आनी गूण कितें म्हण आमी पळोवया. Isaiah ब्रदर्स बूक वचवर 30:18 वळवास न्ही मुखली सॉरी 12 वळवास बाय पयल्याची. देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करीसय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हें उतर तुमी जायत्या फावटी वाचला मू आयकला मू. आमी कितें करता वाचता आनी मुखार वेता वय मू वाचता आनी मुखार वेता त्या उतराचो आमी नियाळ करिना. आज ह्या उतरा लेगीत इल्लेशें रावया आमी ते उतार परतून वाच तुमी वाचा परतून वाचा सगळीं वाचा बायबलांत. देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करीसय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. आतां हें सगळ्या संवसाराक आमी सोडया हांगा आतां इतलो लोक हांगा आसा आमी इतल्या जाणांनी हें पाळलें जाल्यार केलें जाल्यार मागीर लढाय आसा गी झगडें आसा गी पोलीस स्टेशन आसा गी कंप्लेंट आसा गी कोर्ट आसा गी जड्जी जाय गी लाखांनी दुडू जाय गी नाका सगळें बंद जातलें इतल्या लोकांत. पळया सगळें देवान तुका नेमका ताच्या उतरा मुखार कळीत केलां आमी वाचता आनी सोड मुखार वेता आयकता आनी सोडता आमी तें पाळूंक सत्राय घेना. जर हेना कितें आशेतात त्या प्रमाणे तूं चलताय तूं जियेता जाल्यार मागीर जालें न्ही मोगाळ हाज्या परस वर्ती देवाक मानूंची साल आसा गी. पळया आमचो देव कितें निर्गमनाचो बुक वचवर 30 आनी 4 6 वेळा आमी आयकोवया. आमच्या देवाचो गूण पळया. मैजेक सरेस्पर देव तुजी वळख दाखय तूं कोण सरेस्परा कशें म्हणटाना देव वळख दितना कशें दिता पळया. एक्सोडस चॅप्टर 34:6 वाच. सर्वेस्पोर ताचे मुखल्यान उतरोन गेलो आनी उद्गारलो सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार देव रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलेलो. देवाक बीपी ना बिलकुल ना. उडोली पाद्रे बान सांगला कोणीय तुमचे भशेन कितेंय सांगून दी कितेंय उलोवन दी तुमी शांत रावा जी तुमी तांकां फाटी जाप दिवंक. देखून आतां म्हजी बीपी एकदम लो जाला. म्हजे कित्याक सरेस्पर सांगता 40 वर्सां ताणें काम केलें कारण कितें देवाक राग हे सायबा हांव बारी रागिश्ट म्हळ्यार म्हजे रावता गी सेवेक रावतालो गी 40 वर्सां सोडा 40 दीस वरेक ताणें खडच्या बरी नासलें म्हजेन 40 वर्सां एक मनीस जावन तो सरेस्पर सांगता वावर केलो ताणें. कित्याक म्हळ्यार देव कोण तो मोगाळी तो खाकुळदार तो रागार जायना. पळया आमी आयकोनचो देव तसो जाल्यार आमची कित्याक बीपी चडाची मागीर न्ही आमी आयकोनचो देवाक राग येना खंय आमचो आयकोनचो देव मोगाळी की आमी कित्याक बीपीचे मंडे मागीर कुकर पटल्या बरी आमी कित्याक पडचे एक पोटी चिंतात की तुमी कांय म्हणी. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो मोगाळाच्या देवाच्या भुरग्यानो आमकां कशी चाल जाय जे केदळ आमी देवाक मानवता देवच सांगता की सांगना तोच सांगता. हांव रागार जावं सवकास म्हाका राग येना म्हणटा ताका राग येयला मागीर आमी आसांव गी ना. देखून मोगाळ भाव भयणीनो पळया आतां देवाक कितें मानवता कितें मानवना. आतां देवाचो गूण आमी पळयलो वय मू एक गूण ताका राग येना एक गूण तो दयाळी आनी एक गूण देव पक्षपाती करिना खंय. पक्षपाती ताजे लागीं तर आमचे लागीं आसा जी गी धर्मताची कृत्यां अवस्वर 10 वळ 30 आनी 4 30 आनी 5 आमी आयकोवया. देव पक्षपात करिना खंय. एक्ट चॅप्टर 10 वर्स 34 35 आमी आयकोवया. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्हय म्हण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. सकाळीं ब्रदर विक्रमान ताच्या शिकवण्यात सांगलें न्ही की पोरना सोल्ल्यान थंय देवाक मेळोंक वचचें म्हणल्यार तांकां भिरांत म्हणलें वय मू. पाताक केलां कायदो मोडला नियम मोडला आतां बोकरो विचारता की रेडो विचारता की पाडो विचारता आमकां तशें भिवन येवची गरज आसा की हांगा खाली ताका मानवता तें कर नायल्यार पुरो ताजी कृपा ताजी काकूळ ताजे आशिर्वाद जोडून आमी फाटी वयचे. आमकां भिवंक ना. आमकां भिवचें तसलें पुरा जिजून कितें केलां कान उडयलां. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयशे करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू.
पेद्रून हांगा हें उतार बरोवचें कारण कितें तुमी जाणात की ताणें कितें चिंतलें जेजू क्रिस्त जुदेवांचो मात्र देव जुदेवांक मात्र जिवीत आसा आनी जुदेवांक मात्र पवित्रत्व मेळटा म्हण पेद्रू चिंतून नासलो पूण थंय कितें जाता जाणात की तो सुवार्ता प्रगट करतना जुदेव न्हय आसले अन्य जातीचे आयकून ते स्विकार करतात जेजूक स्विकार करतना पवित्रत्व अन्य जातीचेर देंवता जुदेवांचेर कसोय देंवताच कोणाचेर देवून आयलो थंय अन्य जातीचेर देंवल्लो पळोवन पेद्रू म्हणटा आमचो देव पक्षपाती कोणी ताची भिरांत धरता कोणी ताका मानवचें करता खंयच्याय जातीचो धर्माचो जावं दी ताका तो सर्ग दिता म्हणचे पेद्रू हांगा उल्लेख करता कोणी तो जावं दी आमचो देव पक्षपाती न्हय आतां आमच्या संवसारांत देवाळां आसात न्ही हिंदुवांची आसात मुस्लिमांची आसात क्रिस्तांवांची सगळ्यांकी वचोंक आसा गी थंय गेल्यार हांगा वचोंक ना न्ही हांगा पळय कितलो पक्षपात आसा पळय देवा लागीं तशें गी जायते पडे तुमी आयकलां न्ही उगडापणाच्या बुकांत सर्व जाती कातींचो देशा भासांचो लोक थंयसर आसलो हांवें पळयला म्हणटा जुवांव कोण ते सगळे जेजू क्रिस्ताक स्विकार केल्ले ताचें बलिदान स्विकार केल्लें आनी सडवण आपणायल्ले सगळे कोण जातीचो कातीचो म्हण खंयचेंच ना तर त्या दाळा कितें आमी करीचे पंथी वळवाच देवाक मानवाता तें करता ऐका जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारी देवाक मानवता तो देवाक मानवता ताका मानवता तें करता पळया मोगाळ बाबणीनो तो देवाक मानवता आतां पळया आमी कितें विरोध करीचे थोडो विरोध आमी करूंक नजो पळया ह्या संवसारांत आमी आसतना आतां भारत देशांत आमी आसा हांगा सरकार आसा अधिकारी आसात आनी संविधान आसा की ना हांचो आमी विरोध करूंक आसा की ना हांचो विरोध करूंक ना कित्याक म्हळ्यार हें सरकार हे अधिकार ह्या संविधाना हे सगळ्या लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर आसा की ना एक नीत आसा एक नियम आसा एक सिस्टम आसा हांचो आमी विरोध करूंक ना म्हणटा केदाळा करीचे ते आमी मागीर आयकवया पयलें रोमाकारांक बरयलें पत्र वस्वर 13 वळी 1 आनी 2 पळया देवाक मानवची साल म्हणटाना हें सगळें आयलें मोगाळ भाव भयणानो देवाक मानवची साल कशी आनी तो सांगता पळया रोमाकारांक बरयलें पत्र वस्वर 13 वळी 1 आनी 2 वाच हर एकल्यान आपणा वयर आसलेल्या अधिकाऱ्यांक काल जाय कित्याक देवान दिल्ल्या शिवाय खंयचोच अधिकार ना देवान दिल्ल्या शिवाय कोणाकय खंयचोच अधिकार ना ते आमी मानून घेवची जावं पुरो तांच्या अधिकाराची ते बेपरवा करतात सारको उपयोग करिनात ते आमकां संबंध पडले न्हय पूण आमी तांकां कितें करूंक आसा आमी तांकां मान दिवंक आसा म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो आतां सरकारी अधिकाऱ्यांक मान दिवचें म्हणल्यार कितें सरकारी अधिकाऱ्यांक मान दिवचें तांकां खाल जावचें म्हणल्यार आतां तो खंय आसा थंय वचून पांयांक पडचें की नमस्कार करचें की न्हय आतां तुमी जाणात सरकार म्हणटाना आमकां इलेक्ट्रीक बील बांदूंक आसा लायटाचें बील बांदूंक आसा फोनाचें बील बांदूंक आसा तिरवो बांदूंक आसा टॅक्स बांदूंक आसा हें सगळें वेळा वेळार आमी बांदूंक आसा की ना हें सगळें आमी बांदूंक आसा हातूं आमी चोरी करूंक ना हातूं आमी फोटी मारूंक ना मोगाळ भाव भयणानो आनी चोरी करता फोटी मारता तर आमी देवाक मानवाना तुमी हांगा रितीरीक येतात सत म्हणलेल्या देवा विशयांत आयकून असल्या कामांत आमी भागीदार जाता आमी देवाक कित्याक म्हळ्यार हांव म्हजो धाकलो दिता तुमकां हांव एक 14 वर्सांचो आसतना 14 वर्सांतल्यान 20 वर्सां पर्यंत म्हाका दिसता आमच्या गांवांत त्या आमच्या घरा करंट ना आमच्या घरा करंट मागीर 2000 इसवेंत कितें ताच्या पयलें कितें आयिल्लें त्या आमच्या घरा करंटच ना ओडोल पाद्र्याबान सांगलें न्ही की चिमणी 6 वरां जालीं म्हणटा चिमणी खंय आसा रे तेल घाला रे म्हाका उडास आयलो आमची तीच गाणी आसली करंट नासलें त्या वेळार आमच्या बायकाडी आमच्या गांवांत जायत्यांच्या घरा करंट नासलें इल्लीशी कोण तेली अनुकूल आसली तांच्या घरा आसलें आनी आमच्याच प्रायाचो एकलो आसलो तो इलेक्ट्रिशन म्हळ्यार त्या दाळा तें पुरा मॅन्युअल मोटर इलेक्ट्रीक मिटर पुरा मॅन्युअल मिटरां ती वायरां घालून डायरेक्ट करूंक जातली ती गोवान आसतना करूंक जातली तो इलेक्ट्रिशन सगळ्या गांवचो लोक राती इस्त्री घालूंक तांगेर कित्याक ताजें मिटर गोवाना आमी आसलो तातूंत पुरा वस्त्र बरें बांदून आमी त्या घरा वचून पयलीं आमकां कळीत ना देवा ती अंधकाराची कामां उडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही की एका वेळार हांवें अंधकारांत आसलो कितल्या जाणांक अंधकारांत ओडलां हांव पिवंक वयताना एकलो वेता की यो रे आपूण घेवन वयचें ना ते उलोवंक जायची न्ही अशें एक चिंता ना पळय कितल्या जाणांक आमी अंधकाराक ओडलां ताजे सांगता आमी एक 25-30 तरणाटे सगळी रात इस्त्री चालू त्या घरा
सकाळ सांजेर 6 वरां इस्त्री चालू जाल्यार सकाळी पर्यंत इस्त्रीच पुरा वस्तू पुरा जाणांची इस्त्री थंय घालची आमी अशी सोरी करूंक खंयच्याय संगतींनी मोगाळ भावबडीना एक ल्हान आमी सोरी करूंक ना केल्यार आमी देवाक आनी सोरी केला कितें जाता ऐका दुसरी वेळ ऐका आमी गोव्हर्मेंटाच्या अधिकाऱ्यांक खाल जायनासतना आमच्या मर्जीन आमी करता जाल्यार कितें जाता मुखली वळवास देखून अधिकाराविरोध चलतालो देवाचे मांडावळीक विरोध वेता ह्या अधिकारा विरोध ह्या देशांतल्या कानुना विरोध ह्या नियमा विरोध तूं आसाय जाल्यार तूं देवाच्याच विरोध आसाय आनी जी कोण अशें आड वेतात ती आपणा वयर ख्यास्त मागोवन घेतात कितें करतात ख्यास्त म्हळ्यार समजता मग तुमकां तुमच्या घरांत गेली पिडा आयला जाल्यार ती केदींच बरी जावची ना तुमी एका रिणांत लोनांत आसा जाल्यार बांदून तुमकां पुरो जाता जाल्यार केन्नाय तें लोन काबार जावचें ना तुमचे कोर्टांत केस आसा कितें आसा तें सासणांक तें आसतलें तें केन्नाय हें जावचें ना ख्यास्त म्हळ्यार ती सासणाची कितें म्हणटात एक दलदीरपण एक भिकारपण एक दुबळी काय ते रिगोवन आसतली मोगाळ भाव भयण्यानो आमी थोड्या पयशां खातीर जायते होगडयता एक एक पोटी थोडें पूण आमी हें थोडें आमी सारकें थोड्यांत प्रामाणीकपण नीत आमी दाखयता जाल्यार आमी जायते होगडायचे म्हणून ना देखून जो कोणी अशें करता जाल्यार तो ख्यास्त मागून घेता खंय देवा तो देखून जेजूनी सांगलां की सांगो ना चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया देवाचें देवाक दिया म्हणलां की म्हणून ना मागीर नाका पाटयो लुकाचो वांजेला स्वर 20:25 वळवास लूक चॅप्टर 20 वर्स 25 वाच कितें म्हणटा जेजून ताका सांगलें तर चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया आतां देवाक कितें दिया म्हणून आज आमी आयकलां वय मग न्याय नीत देवाक महिमा देवाक स्तुती देवाक स्थान मान पयलो देवाक आनी ताका मानवांची साल आमी देवाक दिवची आनी चक्रवर्तीचें म्हळ्यार कितें ह्या संवसारांत कितें आमी बिल्लां बांदूंक आसात कितें आमकां सरकारांतल्यान मेळटा ह्या गोव्हर्मेंटांतल्यान आमकां मेळोवंक आसा हें आमी तांकां दिवंक आसा हें वेळार आमी करचें मोगाळ भाव भयण्यानो ते हेडिंगच वाच खंयच्या विशयान जेजून सांगिल्लें ताचें हेडिंग वाच तिरवोबांच्या विशयान खंयच्या विशयांत तिरवोबांच्या विशयान टॅक्स बांदच्या विशयांत सरकाराक आमी कितें फारीक करूंक आसा ते एकच एक पयसो आमी लुकसाण करचो न्हय आमी करता जाल्यार आमचे रेतेर व्यर्थ आमचें कितें त्याग आसा तो व्यर्थ जातलो मोगाळ भाव भयणो देवाक हें मानवाना आमी खंयसरी टॅक्स ह्या गोव्हर्मेंटाक दिवचें अधिकाऱ्यांक दिवचें आमी चुकयता चोरता लिपयता जाल्यार ही साल देवाक मानवाना आज जायतें तुमी तुमकांय कळीत आसा म्हाकाय कळीत आसा देवाक मानवाना जाल्यार हर एक साल देवातान भायर वसाची ना जाल्यार एक दीस ओडोली पादजेरी सांगलें तुमी कोण म्हणून हांव नेणा तुमची म्हाका वळख ना कित्याक तुमी म्हाका मानवनात ओडोली पाद्र्याबान सांगलें मनशांक सरकाराक ह्या धर्माक ह्या आनी कोणाक तुमी मानवल्या तर जावंक पुरो ती सगळीं हांगाच आसतलीं वयर कोणी आसचीनात आमच्या सांगाता कित्याक तो देव न्याय नितीचो देव न्यायाचो आनी नितीचो मात्र तो मोग करता न्याय नीत आसल्यांक मात्र तो वळखता हांव आतां शिकोवन दिता म्हण म्हाका देव वळखना म्हणजे ते न्याय नीत आसा जाल्यार खंडीत तो म्हाका वळखता खंडीत तो वळखता तुमी आतां रेतीर गायल्यात म्हण तो वळखना पूण तुमी न्याय नितीन चलतात ताका मानवचें करतात जाल्यार खंडीत देव वळखता म्हळ्यार कितें तुज्या पिडेच्या वेळार तो वळखता कश्टाच्या वेळार तो वळखता तुका विघ्न आयल्या वेळार तो आदार दिता तुवें उलो मारच्या आदींच तो जाप दिता तुवें उलो नासतनाच तो आयकता देवाचो आदार असो आसता नितीवंत मनशां खातीर पळया आतां परत्यान फाटी वच त्या वळीक आमी खंय विरोध करी जे केदळा विरोध करी जे सरकाराचो अधिकाराचो आमी आतां पळोवया परत्यान 13:1 आनी 2 वास हर एकल्यान आपणा वयर आसलेल्या अधिकाऱ्यांक काल जाय कित्याक देवान दिल्ल्या शिवाय खंयचोच अधिकार ना आतां पळया आतां अधिकाऱ्यांक आमी खाल जेजे वय मू पूण पुरा संदर्भार आमी खाल जावंक ना एक संदर्भार आमी विरोध जावंकी आसा खंयच्या संदर्भात आमी विरोध करी जे की म्हणल्यार आतां हे सरकारी अधिकार आतां दाखल्या खातीर सांगता आतां हांगा रितीर चलोवन आसा वय मू चलोवन आसा आतां कोणी आयले एक 10-12 जाण पोलीस घे कोणी पार्टीचे लिडरांक आयले ना तुमी रितीर करूंक ना आतां तुमी बंद करी जे म्हळ्यार त्या वेळार आमी सगळ्यांनी उबे रावन विरोध करूंक आसा कित्याक संविधानांत आमकां मागणें करचो हक्क आसा की ना आसा आमच्या भावार्थ्यांक हक्क आसा त्या धर्माच्यांक हक्क आसा आमी सगळ्यांनी उबे रावूंक आतां कोणी भितर आयले म्हणटा आमी सगळे हांगा जावचे आनी फादर जेरी एकले तांकां रावचे न्हय पेज जेवतना पुरो आसलें की नात तशेंच कोणी आयिल्ले वेळार आमी रावंक आसा धांवचे न्ही पाळान त्या पाद्राड न्हय त्या दाळ आमी सगळ्यांनी उबे रावंक आसा संविधानांत बरयलां
आमी धावोंक ना, आमी आराधन करतले, आमकां देव आसा, तो देव आमकां राखता, पोसता, सांबाळटा, तुज्या सरकारा वरवीं, तुमच्या रेशना वरवीं आमचे दीस ह्या वेळार विरोध करीचे. ह्या वेळार आमी एक जायचे भावार्थांत सोंड दिवंक नजो. देखून बायबला विरोध, देवा विरोध, आमच्या भावार्थाक विरोध कांय अधिकारी आयले जाल्यार देखून हाच्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही की ह्या वेळार कोणी येता म्हाका तलवार दवरल्यार हांव धांवचो मनीस, म्हाका हक्क आसा, म्हाका अधिकार आसा, कित्याक ही पृथ्वी सरेस्पराची न्हय सरकाराची. आतां त्या वेळार आमी सांगीत ही पृथ्वी तुजी न्हय, अधिकार तुका दिला जावंक पुरो, पूण ती रचला कोणें? म्हज्या सरेस्परान. ह्या वेळार आमी विरोध करूंक आसा. जेजूच्या शिसांनी विरोध केलो गी करूं ना. भावार्था विरोध, बायबला विरोध, देवा विरोध येताना तांणी अधिकारांचो विरोध केलो. धर्मदाची कृत्यां अवस्वर 5:20 आनी 9 आमी आयकुया. ॲक्ट चॅप्टर 5:29 वास. तवळ पेद्रोन आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक काळजाय मनशाक न्हय. हें उतार सांगूंक कारण कितें? तेणी हें उतार सांगूंक कारण कितें? हाज्या पयलें तुमी वाचला आयकला वय मू. नीती सभेचे अधिकारी ह्या जुदेवांचे फुडारी शिशांक कितें म्हणटात? जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमी शिकवण, ताचें नांव तुमी प्रगट करूंक नजो म्हणटाना ते कितें म्हणटात? आमी कोणाक भियेजी? तुमकां भियेजी गी, आमी आमच्या सोम्याक भियेजी गी म्हणून पळया. भावार्थाचे सवाल येताना, आमच्या बायबलाचे सवाल येताना, मोगाळ भावा भयणीन आमच्या देवाचे सवाल येताना आमी धावोंक ना. कितले व्हडलो तो अधिकारी जावं दे, कितले व्हडलो तो पुलीस अधिकारी जावं दे, या पॉलिटिक्स लिडर जावं दे, ताका आमी विरोध रावोंक आसा. हर एक संगतीत आमी विरोध करूंक ना. सरकाराक कितें आमी दिवचें आसा तांचो आमी विरोध करूंक ना, तें सगळें पावीत करूंक आसा. पूण आमच्या भावार्था विरोध ते येताना आमी एक जावंक आसा, आमी विरोध करूंक आसा. आतां देव जाल्यारय आतां सरेस्पर देव, आतां पुलीस स्टेशन आसा, कोर्ट आसा, न्ही जैल आसा, आनी जड्ज आसात, लॉयर आसात, हांच्या विरोध सरेस्पर देव ना. हें पुरा न्यायनिती खातीर संवसारांत आसा आनी पयल्या काळार तावन तें आसा, आतां मात्र न्हय. आमी आयकुया लेवी शास्त्र अवस्वर 19:15 हें पयल्यान तावन आसा. आमी आयकुया लेविटिकस चॅप्टर 19:15 वाच. तुमी न्याय निर्णय करतना अनितीन चला नाकात, अस्कत असलेल्यांक पक्षपात दाखयनाकात, वा ग्रेस्तांक भिये नाकात. नितीन तुमी तुमच्या पेल्याचे न्याय निर्णय करूंक जाय. पळया, आमी न्यायनितीन देवाक मानवाचे रितीन चलोवंक आसा, जिवंक आसा. पूण आमच्या न्यायनिती कोणी विरोध हाडटाना आमी मेट काडूंक आसा की ना? आमी मेट काडूंक आसा. दाखल्या खातीर सांगता, आतां तुमच्या आवय बापायची आस्त आसा ती तुमकां मेळाची भुरग्यांक वय मू. आतां तुमकां भुरग्यांक मेळच्या बदलाक कोणी दुसरींच येवन ती आस्त भितर घालूंक पळयतात जाल्यार त्या वेळार तुमी न्याया खातीर कोर्टाक वचूंक आसा की ना? वचूंक आसा. आमचो हक्क तो, आमच्या आवय बापायची आमकां मेळाची. या तुमच्या भुरग्यांची आस्त आनी कोणाक विचार आसा ती भुरग्यांकच मेळची आसा. या अनेका रितीन आतां तुमी कोणाकी भाड्याच्या घरात दवरला वय मू, रेंट हावस म्हणटा, कोणाकी आमी भाड्याक हाडून दवरला. 11 म्हयन्या उपरांत एग्रीमेंट आसता. 11 म्हयन्या उपरांत ताणें घर कितें करीची? खाली करीची, सोडून दिची. तो जबरदस्ती आतां हांव सोडून दिना हें म्हजेंच म्हळ्यार त्या वेळार आमी न्यायनिती खातीर कोर्टाक वचोंक आसा की ना? वचोंक आसा. पूण हांगा देव कितें म्हणटा? ती न्यायनिती कशी जायची? देवाक मानवाच्या रितीन जायची. पयलें तुवें तांकां आपयचे, उलयचे, राज्य करूंक जाता की ती मानवतात की ओपवतात की पळयचे. तुका विरोध केल्यार मात्र नेक्स्ट मॅट. कित्याक म्हळ्यार सरेस्पर दयाळ वय मू, तो पयलो दया दाखयता, पयलो तो काकुळट दाखयता, मागीर तो न्यायनीत करता. आमी तशेंच एकच पटी सडनली वचून ताका कांय सांगनासतना कोर्टान केस घालची न्हय, सांगनासतना ताका वचून पुलिसांक कंप्लेंट दिवचें न्हय. आमी सगळें कळीत करीची. अळे भावा, अळे भयणी, हे म्हजे हक्क, हे म्हाका मेळोवंक आसा. देखून न्यायनीत करतना पयशांचें बळ आमी दाखोवचें न्हय. आमच्या घरा लागींच आसा एक केस कोर्टांत. तो भाव उलयतना म्हाका सांगूंक लागलो, हांवें सांगलें काल साहेबा खाली एक वाटे खातीर तुमी कोर्टान घाला, 1 फिटाच्या वाटे खातीर कोर्टान घाला म्हणटाना, ना बाबा आमी वकिलाक घट्ट दिलात, 25 वर्सां ताका नाचयता पळय म्हणून. कितले वर्सां? 25 वर्सां भितर तो मुकलो मनीस आसता गी. ताका आतांचो 65 जाला, 65 नॉट आउट. आनी 25 वर्सां म्हणटाना अशें करचें न्हय. पयशांचें बळ दाखोवचें न्हय, दुडवाचें बळ दाखोवचें न्हय. आनी एकल्याचो न्याय तुवें तुज्या तर्फान करूंक पळोवचें. कित्याक आमचो सरेस्पर कोण? न्याय नितीचो देव मोगाळ भावा भयणानो. देखून आमकां अन्याय जाताना आमकां
अनित जाताना अन्याय जाताना आमी न्याया खातीर मेळट काडयेत, कोर्टाक वचेत, पुलीस स्टेशनाक वचेत, कंप्लेंट दिवेत या केस घालयेत, पूण ती देवाक मानवाच्या रितीन आसूंक जाय. बायबल सांगता त्या प्रमाणे आसूंक जाय. हांव कित्याक हें सांगता गे म्हळ्यार आमी क्रिस्तांवां कितें जालां गे म्हळ्यार कितेंय जाल्यार सोंसून व्हरीचें म्हणचे आमी. कितें म्हणचें? कितेंय जाल्यार सोंसून व्हरीचें, कितेंय जाल्यार बक्षिचें. कित्याक म्हळ्यार आमच्या देवान बक्षिलां म्हणटात, आमच्या देवान सोंसून येयलां म्हणटात, आमच्या देवान बक्षिलां म्हणटा. एक हें जालां. आतां पळया, आमच्या क्रिस्तांव लोकांक एक कितें एक क्रायम जालें, या बलात्कार जालो, या रेप जालें, या मर्डर जालें जाल्यार कोणीय कांय आवाज उक्तो करिनात. एक हातान कॅन्डल घेतात आनी मौना काले मौना मेरवणीगे, हातान ते कॅन्डल घेतात, मौना मेरवणीगे, पुरा कडेन मौना मेरवणीगे. न्हय मोगाळ भाव भयणीनो, न्याय निती खातीर आमी तोंड उक्तें करूंक आसा. पळया, जायत्यांनी सांगचें कित्याक म्हळ्यार आमच्या सोम्यान सोंसून व्हेलां, तो विरोध उलोवना, ताणें कांय कोर्टान केस घालूना म्हण. सोम्यान कित्याक सोंसून व्हेलें तुमी जाणात गी? सोम्यान ताका कुर्साचें मरण दितना तो विरोध उलोवना, तें मरण रावोंक वचोना. कित्याक जाणात गी? तो विरोध केल्लो जाल्यार देवाची खुशी जारी जाता गी ना. ह्या भयणीन पोर बावडताची साक्ष दितना सांगलां, तुमी आयकलां जाल्यार हे शास्त्री, हे फारिजीव, हे महायाजक जेजू क्रिस्ताच्या विरोध आसले जाल्यार तुका आनी म्हाका ते विरोध भोगता जाल्यार एका रितीन ते देवाचें कामच करनासलें. धर्मशास्त्रान क्रिस्तांवाच्यान कितें बरयलां तें पूर्ण करच्यान तांचो पयलो भाग आसलो गी ना. तुमी घरा वचून वाचा, आयजाया चॅप्टर 53 1:9 घरांतून वाचा. 7वी ओळ मात्र हांगा वाच. आयजाया चॅप्टर 53 (7) मात्र वाच. बाकी उरले तुमी 1 ते 9 पर्यंत घरा वाचा. एक ओळ वाच, ती 7 वाच. ताका निष्ठुरायेन चलयलो तरी तो कालतो जालो. ताणें आपले तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसले शेळये बरी, लोवंत आसतल्या मुखार ओगोस रावतल्या बकऱ्या बरी ताणें आपले तोंड उगडलें ना. देखून आतां जेजून तोंड उगडलें ना, तो दुस्माना विरोध झुजोवंक वचना म्हणून. आतां आमचे थोडे भाव भयणी कितल्या व्हडलो अन्याय जाल्यार आतां ते कॅन्डल घेतले आनी मौना मेरवणी गे. न्हय, हांगा देवच म्हणटा न्याय निती खातीर झुजोवंक आसा. तुका न्याय मेळना, अन्याय जाता, अनीत जातना आमी तोंड उक्तें करूंक आसा की ना? आसा. पळया, तुमकां एक दाखलो दिता. हांगा ह्या कुशींनी उणें, आमच्या सावथांत उणें. नॉर्थांत पळया, कोणी हाज्या पयलीं पाद्राबान जायते दाखले दिल्यात. आजी पाद्राबान तो दाखलो दिलो एक. नॉर्थांत कोणी भाव भयणी क्रिस्ताक साक्ष दितना थंय येतात, भितर येतात, मारतात, तांकां धरतात, अन्याय करतात. वय मू वय गे न्ही. त्याच प्रमाणे हे बार वचून काल्याक लुटी तशें करिनात, बारांत वचून कित्याक तशें करिनात? ह्या एक रेड लायट एरिया आसा, वेबिचार जाता, थंय वचून हे कित्याक करिनात? खंय अन्याय जाता थंय वचून हे कित्याक फोडाफोडी करिनात? कित्याक क्रिस्ताक साक्ष दिवच्या जाग्यार करतात? ह्या वेळार आमी वगो रावंक आसा गी? पळया, तांणी कितें पडिजे लेखान जाणात गी तुमी? बार आसल्या कडेन तांणी वचून पडिजे, ते वण्टीक कसलोन घालिजे. खंय रेड लायट एरिया वेबिचार जाता ते वण्टी तांणी कसलोन घालिजे. खंय अन्याय अधर्म आसा, आजकाल तुमी पळया पुलीस स्टेशनाक कोर्ट जज हांगा न्हीत आसा गी, न्याय नीत आसा गी, ते पडिजे अन्याय जाताना. न्हय, क्रिस्ताक प्रगट जावचे जागे फोडचे आनी फोडटाना आमी वगे रावचे. देव खुद्द म्हणटा न्याय निती खातीर आमी झुजोवंक आसा, आमी न्याय अन्याय जाताना विरोध करूंक आसा, अनीत मुखार येताना विरोध करूंक आसा. करूंक आसा की ना? करूंक आसा. जेजून कित्याक करूना म्हळ्यार ताणें विरोध केल्यार तुका आनी म्हाका सुटका आसा गी? भोगसाणें आसा गी ना? देवाची खुशी जावंक आसली. पवित्र पुस्तकांत बरयल्ले हर एक प्रवाद पूर्ण जावंक त्या शास्त्रांनी, परिजवांनी, महायाजकाचो पयलो रोल आसा तांचो. नाजाल्यार तें पूर्ण जायना. त्या खातीर ताजी चूक ना जाल्यार पाताक ना जाल्यार जेजू कित्याक ओगो रावता, तो तोंड उक्तें करिना. कित्याक गे म्हळ्यार ते देवाचें योजन जाय जी. आज आमी खंय विरोध करी जे ते विरोध करिना, खंय विरोध करूंक नजो थंय आमी विरोध करता. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, पळया देव कितें आशेता. किर्तनाचो बूक अवस्वर Psalm 89:14 वाच. देवाक कितें जाय, कितें देव आशेता? Psalm 89:14 वाच. प्रामाणिकपण आनी नीत तुझ्या शिवासनाची बुन्याद. प्रामाणिकपण आनी नीत तुझ्या शिवासनाची बुन्याद. मोग आनी विश्वासीपण तुझे मुखार चलतात. होडोली पाद्राबान आमकां आयच्या वाचपाचो नियाळ दितना सांगलें तें तेस्सलोनिकांक बरयलें. आयच्या पयल्या वाचप आसा पळय, म्हाका बारी पसंद वाचप तें, म्हाका बारी मोगाचें वाचप तें. हांवें कितल्या फावटी वाचचें म्हणून ना. कित्याक तातूंत देवाक
मानवाची रीत खंयच्या रितीन पुरो आसा न्ही एक आमी वचपाक बसले कितल्या रितीन आमी देवाक मानवाचे कशें म्हण पुरो आज पाद्र्याबांत बऱ्यांतलो बरो नियाळ आमकां दिलो देखून मोकळ हडोली पाद्र्याबांत त्या वचपा प्रकार आमकां सांगला आमी कोणाचो फायदो जोडचो न्ही कोणाचो आमी फायदो जोडचो बरे बरे दाखले दिले पाद्र्याबान न्ही तुमकां थोड्यांक दुखता जाल्यार दुखताय म्हणलें न्ही वय की न्ही आतां म्हाका पळय म्हाका आतां हर एक दीस देवाचे उतर आयकतना म्हाकाय काय म्हणजे बदलावणी येयची बदलावणी जाल्यार म्हाकाय समाधान जायना आतां पाद्र्याबान सांगतना म्हाकाय तें तोपलें येयलें म्हाका तोपलें कित्याक आतां हो भाव नाही झील आसा ताका हांवें जायत्या पडी सांगलां बाबा तूं आपूण हाडताय पूण घरावर एक येनाका आमी येता म्हण ना ब्रदर घरावर एक येता आमकां घरांत हांव आपूण हाडटा घरांत हांव सोडटा आज आतां तुमच्या लोकां मुखार हांव ताका सांगता फाल्यांतल्यान म्हज्या घरा येवंक ना म्हणून हांव ताचो फायदो जोडिना म्हजे लागीं स्कूटी आसा म्हजे लागीं कार आसा बाबा हायवे पर्यंत हांव येता थंयच हांव तुज्या कारान जागो आसल्यार येता म्हणून फाल्यांतल्यान हांव ताका म्हज्या घरा येवंक आतां तुमच्या लोकां मुखार हांवें सांगलां ताका कित्याक पयलें झडती जाताना देवाच्या घरांत पयली जाता खंय झडती वय मू पयली झडती कोणाची जायची हांगा म्हजी जायची पयली तुमचे मागीर झडती पयली म्हजी हांगा चड आसा भिरांकूळ आसा आतां देव कितें अशें येता थंय आसले आमी प्रामाणिकपण आनी नीत तुज्या सिंहासनाची बुन्याद हें देवाक मानूं वता मोकळा बाबडी न्हू हांगा तूं कितले प्रामाणीकपणान जियेता आमी हांगा शुक्र शेनवार आसा हडोली पाद्र्याबान सांगलां आमी तोंड उक्तें करीन हांगा सांता बरी बसता वय पूण हारशाच्या फाटली जिणी आमची कशी आसा हडोली ब्रदर विजयान बरो दाखलो दिलो न्ही तुमकां जेजू दिसता वय मू म्हाका दिसता गी पूण ताका दोनी कुशी दिसता ती दिसना ताका दोनी कुश दिसता आमकां मात्र एकूच दिसची देखून प्रामाणीकपण ताका मान वता नीत ताका मान वता मोग आनी विश्वासीपण ताका मान वता मोगाळ भाव भयणीनो हे आमच्या रेतेरीचो फळ कितें आमच्या ह्या भवती जिणेचो फळ हो जायचे ते मात्र ताका मान वता पूण आज तें आसा गी ह्या संवसारांत आमकां पळोवंक मेळटा गी बायबलांत ना पळया आयजाया चॅप्टर 59 मग 14 आणि 15 आमी आयकुया इजाया प्रवादी सुबकावासवर 50 आणि 9 14 आणि 15 वास न्याय पाटी सरता नीतिवानपण पयस रावता सत उक्त्या चौकांत आतलोन पडटा प्रामाणीकपणाक रीग मेळना सत नापैंत जाला जो वायटाक पाट करता ताका लुटतात सर्वेस्परान हें देखलें आनी न्यायनीत ताका पळोवंक मेळ्ळी ना देखून तो असंतुश्ट जालो पळया इजाया प्रवाद्याच्या कालार हें घडीत आतां तितलेंच आसा की आणखी सडलां हें न्ही न्यायनीत पळोवंक मेळटा गी सत पळोवंक मेळटा गी न्ही पयशांचें बळ अधिकाराचें बळ दुडवाचें बळ तुमी परण्या सोल्ल्यांत वाचून आयल्यार मोइजेच्या आनी जोशुवाच्या कालार कुळयां प्रमाणे हर एकल्याक इतलोच जागो म्हण वांटून दितले कळीत आसा गी कोणाकी चड उणें जागो ना हर एकल्याक एकसल्याक मोइजे कशें आतां आमचें सरकार 3 सेंट्स 5 सेंट्स मार्कींग करून येता पळया तशें मार्कींग करून येताले पूण मुखार रायांचो काल येताना रायांच्या काळार कितें जालें तांचे पदवेन तांच्या अधिकारान तांच्या बळान एकल्याचें आस्त चड आनी कोण दुबळो आसा पळय ताका कांय ना आतां तुमी पळया एकल्या लागीं 3 एकर जाल्यार एकल्या लागीं खाली 30 सेंट्स आसात न्यायनीत आसा गी ना आतां थोड्या जाणां लागीं RTC कोणा लागीं आसा तो जागो कोणा लागीं आसा कितले तसले दाखले आसात RTC कोणाच्या नांवार आसा जागो आनी कोणी गोळून खावन आसा सत ना नीत ना प्रामाणीकपण ना रायांच्या कालार येताना तशें जालें तांणी तांचे पदवेन बळान जागो पुरा भितर घालो ताच्या उपरांत इजाया प्रवाद्याच्या कालार येताना तें आणखी चड जालें आतां तो म्हणटा सत पळोवंकूच मेळना सत आयकूंकूच मेळना आतां पळया आतां आमच्या कालार कितें आसा तें आनीक 4 वांट्यांनी चड जालें म्हणयत आज तुमी पळया खंय गेल्यार कितें दिवची लंच दिवची ल्हानशा कामाक एक लंच दिले आसतना कामां जातात गी वचोन बसोन फाटी येयची कामां जायनात ना म्हणटा सत पोर फाटल्या दिसांनी म्हाका एकलो मेळ्ळो अशेंच ते मार्केटीक गेल्लो आमचे कितें बट्टाचे आंगोडात एक च्या पिवची एक सिंगल गेल्यार काली च्या पियेतना एकलो आयलो ब्रदर इल्लेशें काम आसलें पोलीस स्टेशनाक गेलो आलें ब्रदर तोंड उक्तें करून ते बसलात पयशे दिल्या शिवाय काम जायना पयशे दिवन आयलो म्हणलो मागीर ताणें दिल्यात न्ही सगळे दितात ब्रदर आमी दिवचे पडटा म्हणून सगळ्यांनी दिवन संवय पाड केला खंय पोलिसांची
आता दिवन दिवनी सवय पाड जाला तांची घेवन घेवनी सवय देखून न्याय नीत ना सत ना प्रामाणीकपणा खंयसरी ना पळोवंक मेळना हांगा आतां कितें आमकां देवाक वळखल्या भुरग्यां मदें मनी आसा जेगी नाका आमचे मदें म्हणे ती देवाक मानवाची साल आसा जेगी नाका आमचे मदें म्हणे आसा जे मोगाळ भावा भयण्यानो आमचे तावन ती पयस वचोंक ना पळया नव्या सोल्ल्यान ती आमी वेताना जेजू क्रिस्तान कोर्ट कचेरीचो न्यायकर्त्यांचो विरोध करूंक ना ताणें करूंक ना पळया लुकास सवांजेला 18 वळी 1-6 आमी आयकुया जेजू क्रिस्तांनी विरोध करूं ना न्याय निती खातीर आमी वसाचें म्हणटा जेजू एक स्त्री थंय गेली म्हणटा न्यायकर्त्याच्या लागीं आयकुया कोर्ट आमकां अन्याय जाताना अनित जाताना आमी न्याया खातीर निती खातीर वेचें वय म्हणटा वचूंक आसा म्हणटा जेजूच म्हणटा लूक चॅप्टर 18 वर्स 1-6 वाच दैर सुखय नासतना सदांच मागणे करी जाय म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली पूण आमी कितेंय करतना मागणे आनी बायबला प्रकार करीची कितें आमी देवा लागीं मागून आनी बायबलान देव कितें सांगता त्या प्रमाणे करीचे आमचेच क्वेश्चन आमी मेट काडचे न्ही म्हणटा हांगा जेजू आतां दाखलो दिता मुखार वाच एक शहरान एक नीती करत आसलो नीती करता म्हळ्यार कोण जड्ज न्याय करून दितलो जड्ज तो नीती करता देवाची भिरांत जावं मनशाची पर्वा जावं ताका नातली आतां असल्याक आसा की थंय आसतना पळया थोडे हांवें पळयलात पेपरान तुमी वाचता थोडे व्हिडियो पळयलात ते त्या ड्युटीर आसता बरें तोंड बंद करनासतात वय मू हे व्हडले व्हडले पुरा जड्ज ते रिटायर्ड जावनचे चुतडो हांगा बुस्स करून कुकरान कशी विजील वयता पळय मागीर पुरा सत सांगतात म्हाका अशें आडोवन दवरलें म्हाका अशें दामून दवरलें म्हाका सत सांगूंक दिवना म्हणून हे सुप्रीम कोर्टाचे पुरा व्हडले व्हडले जड्ज ते रिटायर्ड जाता तांचे पळया कशे बुस्स करून कुकरा बरी फोडतात पळया थंय आसतना न्याय नीत ना हांगाय तशेंच मुखार त्याच शहरान एक विधव स्त्री आसली ही ताजे सशी केदाळा येवन अशें म्हणटाली न्याय कर म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर जायतो काळ पर्यंत निती कर तिका कांच हालयना जालो पूण अकरेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो देवाक हांव भियेना देवाची म्हाका कशी भिरांती ना आनी मनशाक हांव लेखीना करे हांव कशें लेखीना तरी हे विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीरपणी हांव तिका नीत करून दितलो ना जाल्यार ती परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार कर म्हजो जीव कातली पाद्र्यापणाच्या पयले एक पाद्र्यापाचो दाखलो दिलो तुमी आयकलाय एक पाद्र्या पंचायतीन गेले परमिशन जाय आसलें एक म्हयनो वचून बसलो म्हणून लास्टाक पीड येवन पळोवन तकली होवन जावन ताका सैन घाल दिली म्हणून आतां हे उतार आमी हर एक कडेन सरी करयात देवाक मानवाची साल म्हळ्यार तुमी एक मागण्या घेतात विनवण्या घेतात उडोवली पाद्र्यापान सांगलें एक कारार सीट आसा एक बस आसा तशें न्ही एक हट एक झूज मेळता वरेक हांव सोडिना देवा दिता वरेक तुजी पाट सोडिना एक झूज एक हट निमाणे पळय न्ही देवूच अशें म्हणटा अरे इजे कारकाराजे कारकार निमाणे कितें करता देव देखून मोगाळ बाबडीन आमकां अन्याय जाताना अनीत जाताना आमी न्याय करता लागीं वेची सूख न्ही म्हणटा जेजू आमकां वचोंक आसा कितें न्याय नितीचें आसा आमचें म्हणलेलें आसा आमी तें घेवंक आसा की ना घेवंक आसा आमी हेरांक न्याय करनी दिजे म्हणटा कोणी कश्टांत आसात कोणी पिड्यांत आसात कोणी गरजेंत आसात तांकांय आमी न्याय करन दिजे आनी हें देवाक मानवता म्हणटा कोणाक मानवता किर्तनाचो बूक स्वर 83 न्ही 82 वोळ 3 आनी 4 वाच Psalm 82 वर्स 3 आनी 4 वाच दुबळ्यांक आनी अनाथांक नीत करून दिया पळया दुबळ्यांक नीत करून दिया अनाथांक नीत करून दिया दळदिऱ्यांचो आनी निराधाऱ्यांचो न्याय सांबाळा दळदिरे म्हळ्यार दुर्बळे कांय गत आदार ना तांचो न्याय सांबाळा तांकां अन्याय जावंक दिनाकात दुर्बळ्यांक आनी गरजेवंतांक निवारा दुर्बळ्यांक निवारा गरजेवंतांक निवारा नसत्यांच्या हातांतली तांकां सोडया हें देवाक मानवता खंय मोगाळ बाबडीन कोणाक मानवता हें सरस्पराक मानवता दुबळ्या धाकट्यांक तो आदार दिताय गरजेवंताच्या गरजे पावताय कोणी निराधारी आसात कांयच गत आदार ना या तुज्या लागीं जायतें आसा पळया हें पुरो आमी करतना देवाक कितें जाता देवाक मानवता मेसवाता खंय तांचे वडोली बाबा विजयन सकाळीं आमकां सांगलें न्ही की ग्रेस्त जाल्यार ताजे पयशे घेवन ताच्या पयशांचे बॉल दाखयता वय मू पूण दुबळ्याचो भरवसो कोणाचेर
हां सरस्पराचेर देव सुद्दां जो आदार दुबळ्याक तसून देखून तसल्यांक कांयच ह्या संवसारी रितीने ह्या आमी म्हणटा फायनान्शियली कांय बळ नासतल्यांक आमी आदार दितना तांच्या गरजेक पावतना हेंय देवाक कितें जाता हें देवाक मानवता म्हणटा ही पुरा सगळी देवाक मानवाची साल मोगाळ भावा भयण्यानो आमी पळया एक एक पटी आमी थोड्या गरजेत आसल्यांक पावता या कितें आमी बरें करता आमी तितलें चिंतूंक वचना वय मू पूण हाज्या फाटल्यान देवाची कितलें आशिर्वाद बेसांव आसत आमकां कळीत जाता गी कळीत जायना जेजून म्हणला न्ही की ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक एक कप उदक दिल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ताचें प्रतिफळ दिवंक तुमकां चुकासो ना एक ग्लास उदका किंवा एक बाप प्रतिफळ दिता सकाळी पाद्र्याबांनी सांगलां ब्रदर विक्रमांनी सांगलें सोम्यान थंय काडिल्ली मिन्नत आमची केदळारी व्यर्थ ती केन्नाय व्यर्थ जायना ताजो प्रतिफळ घेतल्या शिवाय आमी वचना हें पुरा कोणाक मानवता देवाक मानवता आतां आमी लग्न जाल्ली आमी आसा वय मू लग्न जाल्ली तुमी आसात म्हजें लग्न जालां आमी आयकूया उत्पत्तीचो बुकावस्वर 2:24 ओळ आयकूया थंयसरी न्यायनीत आसा थंयसरी देवाक न्यायनीत जायची जेनेसीस चॅप्टर 2:24 वास देखून दादलो आपल्या आवय बापूयक सोडता आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात उडली पाद्र्याबान आमकां सांगलें न्ही की आमच्या मालगाड्यांच्या पर्वताच्या काळार इतलें डायवर्स आसलें गी इतले संबंदांत बिरुकू आसलें गी नासलें वय मू कित्याक प्रामाणीकपण आसलें विश्वासीपण आसलें मोगळ बाबडून इतले मागणे रेतेर बायबल नासलो जाल्यार तांकां देवाचेर भावार्थ आसलो वय मू लांब काळ पर्यंत ते सांगातात जियेतली पूण आजकाल पळया हे डायवर्स केस न्ही गी कितलें विच्छेदना कितलें विंगड संबंदांत तुटून पडचें कितलें कारण कितें चडावत आमकां देवाची वळख ना आनी पळया हांगा आतां कितें हांगाय न्याय नीत देव आशेता आनी एका स्त्रियेक घर आयिल्ल्या उपरांत कोणी अशें म्हणल्यार तिजेर भर घालता तुवें जबरदस्ती खरीजेच म्हणटा या तिका सतयतात या तिका लैंगीक शोशण आनी कोणी करता जाल्यार तिणें न्यायनिती खातीर तिणेंय कोर्टाक वचयत तिणेंय पुलीस स्टेशनाक वचयत तिणेंय वाद विवाद करयत हांगा देव परवानगी दिता हें देवाक मानवता कोणाचेर आमी भर घालूंक ना कोणाकच आमी कोणाच्याच जिवाक आमी कश्ट दिवंक ना एक कूड जाता म्हणल्यार तांचें मन एक आनी जायतें पळया लग्न जाल्या तशें विंगड जाता तें भारी बरें विंगड जावचें कित्याक म्हळ्यार तिका एक स्थानमान आसा ताका एक स्थानमान आसा गी ना देखून तेंय देवाक मानवता आमी कोणाचेर वत्तड घालचो न्ही भर घालचो न्ही कोणाकच आमी जबरदस्ती करूंक ना हरी एकलें की मोगान दयेन आमी पळोवंक आसा कित्याक देव आमचो मोगाळी देव आमचो दयाळी देव आमचो खाकुलदार जावन आसा हे सगळें देवाक मानवता कोणाकच आमी दूख दिवंक ना कोणाकच आमी कश्ट दिवंक ना जाता तितलें आमी बरें करचें आनी आमच्या वरवीं कोणाक दूख जावंक नजो मोगळा भाव भयणीनो आनी कितेंय पळया आतां दादल्या मदें घोवा मदें बायले मदें कुटुंबा मदें कितें आसल्यार आमी जाता तितलें पयलें कितें करीचें सोंसून व्हरीचें या उलयचें सारकें करून घेवचें मागीर कोर्ट मागीर कंप्लेंट पयलेंच न्हय पयलें कितें करूंक आसा सगळें मोगान उलोवन करूंक आसा या पळय आमी जायतें बोगसूंक जाता की जायना जायतें आमी बोगसूंक जाता कितें ल्हानच्या संगतींनी चुकोवन पडला बायल या घोव या कुटुंबाचें आमी पयलें कितें करीचें बोगशीचें कितलें जाता तितलें बोगशीचें निमाणें संदर्भ चुकता आतां सगळें पाड जाता म्हणल्या खातीर मात्र आमी मागीर मुखार वचूंक कित्याक देवान आमकां बोगशिलां गी बोगसूना 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:19 आमी आयकूया सोम्यान आमकां बोगसाणें मुखार दवरलां आमची पातकां सोम्यान लेखाक धरुनात म्हणलां देखून आमी आमच्या कुटुंबाचे सांदे आसात पळया घोव बायल माय मांव कोणाची पातकां आमी लेखाक धरूंक नात त्याच प्रमाणे क्रिस्तांतय 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:19 वाच क्रिस्तांतय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला मनशाची पातकां ताचे विरोध लेखी नासता आपणा लागीं तांकां राजी केल्यान आमची पातकां देवान लेखल्यान केल्यान गी एंड्रूची इतलीं पातकां आसात म्हणून लेख करूं ना कोणायची ताणें लेख करूं ना कोणायची पातकां लेख दवरूं ना आनी त्या पातका प्रमाणे आमकां शिक्षा दिवना देखून आमी आतां देवाक मानवची साल म्हणल्यार कोणी चुकोवन पडल्यार आमी कितें करूंक आसा तांची पातकां आमी लेखाक धरूंक कितलें जाता तुवें पयलें ताका बक्षिजे तिका बक्षिजे तांकां सांबाळ व्हरीजे सोसून व्हरीजे आतां कुटुंबांतच म्हणना शेजार सांबार आसा गी ना शेजार सांबार आमकां लढाय झगड्याचे संदर्भ आसात गी ना एकच पडे कोर्टाक वेताय गी एकच पडे पुलीस स्टेशनाक वेताय गी कितें करीचें पयलें कितें करीचें मुणयो बूक अवस्वर 25:8-10 वाच पळया
एकच पटी आमी न्यायनिती खातीर धांवूंक ना, आमी पयलीं आमच्या भितर सारकें करून घेवंक आसा म्हणटा पयलें स्टेप. कशें देवान बक्षिलां तशें आमी बक्षुचें. प्रवर्ब 25 वर्स 8 to 10 वाच. जे तुझ्या दोळ्यांनी देखला ते दरवड्यान सदरे मुखार हाडी नाका. हें पयलें कितें तुवें पळयलें पळय तें पडटा आनी कोणा मुखार वचून आमी सांगचें न्हय. तुजो शेजारी तुका लजे गलीत जाल्यार तूं शेवटी कितें करतलोय. पळय शेजारा विशयांत हे कितें शेजार सांबारा विशयां कितें चडून आसा आमी हेरांक गांवच्यांक सांगचें न्हय. पयलीं आमी ताकाच सांगचें म्हणटा. मुखार वास. तुज्या तक्राराची चर्चा तुज्या शेजाऱ्या कडेच कर. पयलें कोणा लेगीत चर्चा करीची आमी. शेजाऱ्याक सांग, अळे भावा अळे भयणी अशें अशें आमीच समाधान घेवया, आमी चित्तार्थ करया म्हणून सगळ्या गांवांक वचून सांगचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक म्हणजे हें पुरा देवाक मानवचें साली. हें पुरा देवाक मानवाता. आमच्या भितर उरलोवन कितलें जाता तितलें बगसून आमी दया दाखयचें म्हणटा. मुखार वास. पूण दुसऱ्याचो गूट भायर घाली नाका. घालशी तर तुवें उलयिल्लें तें आयकल्लो मनीस तुका लजेक घालतलो. पळया कितें विशय आसा जाल्यार आमी पट्टा करून हेरांक सांगचें न्ही. आतां पळय फोन आयल्यात वय मू फोन काडलें ती अमेरिका वरें गेली खबर घडये भितर. तशें करचें न्हय म्हणटा. कोणाकी सांगचें न्हय म्हणटा. कित्याक सांगल्या वरें आनीकलो फायदो जोडटा की जोडिना. पळया हांगा कितें म्हणटा शेजारा भशेन कांय तक्रार आसल्यार आमी ताज्या भितरच कितें करीचें उलयचें, सारकें करीचें, समा करीचें. गांवांक सांगचें न्हय, हेरांक सांगचें न्हय, हेरांक तांच्या मदकांत आमी हाडचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव न्यायनितीचो देव आनी आमी उलोवन एकामेका बक्षिताना चुकी सुदारसून वतना आमी देवाक मानवता की मानवाना. देवाक आमी मानवता. ताका समजय म्हणटा. माथ्या वाचो वांजेला वाचो 18 वळ 15 to 17 आमी आयकुया. मॅथ्यू 18 वर्स 15 to 17 वाच. देव दयाळी. देव आमची पथकां लेखाक धरिना तशें आमी करीचें म्हणटा. पयलें तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वस आनी ताजी सूख तुजे आनी ताचे मदें गुटान दाखोवन दी. पळया पयलीं आमी चूक कितें करीची ताका एकल्याकच आपोवन गी फोन करून गी आमी गुटान कितें करीचें दाखोवन दिचें म्हणटा. ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें पाटी हाडलोय. आयकत जाल्यार तो बचाव जालो. ताका पाटी हाडलो म्हण जालें मुखार. पूण तो तुका आयकना जायत जाल्यार ताची चूक दाखोवन दिता न्हय तो आयकना जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगाता आपोवन वर. पयलीं आमी ताका सांगूंक वय मू. ताज्या उपरांत तूं आयकना जाल्यार आनी दोगांक आमी सांगूंक. आनी ताज्या उपरांत कित्याक हर एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी मुखार आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार कांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय. आनी तो सभेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अनभवर्त्या बरी वा सुकागारा बरी म्हण लेकून ताका सोड. ताका मागीर कितें करचें निमाणें सोड सोडीचें म्हणटा. या लुकास वांजेला वचवर 17 3 वळ वास. लूक चॅप्टर 17 वर्स 3 वास. तुमी मात 17 रावा. तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तुजो भाव या शेजारी कोणी कुटुंबा भितर या भयण सूख करीत जाल्यार ताका बूद सांग. पयलीं बूद सांग. सूख वळखत जाल्यार तो वळखात जाल्यार ताका बक्षी. दिसाक 7 फावटी तुजे विरोध सूख आदार 7 फावटी तुजे लागीं पाटी येवन आपणाक बक्षी म्हणत जाल्यार तुवें ताका बक्षी जाय. पळया एकलो चूक करता परत परत करता आनी बक्षाणें मागता जाल्यार आमी ताका बक्षूंक कंप्लेंट दिवंक आसा गी मागीर कोर्टाक वचूंक आसा गी वचूंक ना मू. पळया देव जाता तितलें आमचे भितरच सभे भितरच कुटुंबा भितरच शेजारा भितरच सारकें करूंक पळयता. हे ह्या संदर्भात जायनातल्या वेळार मात्र आमकां मुखलें मेट काडूंक. आनी मुखलें मेट काडटना आमकां फायदो आसा गी. कोर्ट पुलीस स्टेशन या जड्ज म्हणटना आमकां लुकसाण गी फायदो. लुकसाण लुका सवांजेला वचोर 12 वळ 50 आनी 8 आयकुया. लूक चॅप्टर 12 वर्स 58 आयका. जेजूच म्हणटा तुमकां लुकसाण आसा म्हणटा तातूंत. तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचून कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावन. पळया बरें एक प्लॅन दिला जेजून. कोर्टाक भितर वेचे नाका. वेच्या पयल्या वाटेर कितें जायची कितें जालें तें सोडया सायबा. तूं केस वापस घे हांव केस वापस घेता म्हणून सांगूंक हांगा सांगता. कित्याक म्हळ्यार मागीर वकिलाच्या हातांत पडटाना जावंक पुरो तूंय भितर पडोवंक पुरो. मागीर एक एक पडे केस उलटा जाता की जायना.
तुजी कांय चूक ना जाल्यार एक पडे तुकाय भितर घालूंक पुरो मागीर तो कसो भितरच आसा आमी भितर वचोंक पुरो देखून वाटेरच राजी जाल्यार भोव बरें आं ना तर वादी तुका नीती करता दिन करे हां वादी म्हळ्यार लॉयर मागीर जडजा म्हाका उबे रावयता थंय हां आणि नीती कर तुका अमिना दिन करे हां हां आणि आमीन तुका बंदेन घालीत मागीर जाली 20 वर्सां 25 वर्सां तेज्या पयलींच जेजू आमकां बरी वाट दाखयता वाटेरच कितें करा राजी जाया हें पुरो देवाक मानवता म्हणटा मोगाळ बाबडीनो देखून एक फावटी आमी कोर्टांत मागीर केस गेली तोय फायट करता ओय फायट करता तशें एक फावटी पाद्र्याबान सांगलें न्ही की कितले लाख केसी आसात गी नात कोणाचे म्हण इत्यात जाल्यात गी जावनात देखून ही पुरो देवाक मानवची मेसवची साल मोगाळ बाबडीनो देव आमचो दयाळी देव आमचो बक्षिता तो आमचे रागार जायना आमची पातकां ताणें लेखाक धरून हेच प्रमाणे आमी जियेतना आमी देवाक मानवता मेसवता देखून आमी आज देवाच्या आयकलां सकाळींच्यान आमी आयकलें ताका मानवाच्या चालींत आणखी आमी वृद्धी जावया आनी ताका मानवाच्या चालींत आमी वृद्धी जावया आनी कोण देवाक मानवाची साल नात तांचो संग आमकां तांचो सांगात आमकां नाका म्हणलां हें उतर पाळूंक तो पवित्र आत्मा आमकां कृपा आनी आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.